नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. 4 दीस पयलीं तुमकां सांगलेलें व्हडल्योश्यो गजाली आहा त्यो हांव एक्सपोज करतलो म्हणून. सामान्य जनतेचेर जो अन्याय जाता तो एक्सपोज करतलो म्हणून. आयज अशीच जी गजाल आसा ती म्हटलेले MGNREGA म्हणजे महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी एक्ट. आणि ह्या अंतर्गत जी स्कीम आसा ती ग्रामीण भागांत लोकांक 100 दीस जॉब गॅरंटी दिवपा खातीर केंद्र सरकाराची आसा. आणि ग्रामीण भागांत कितलेशेच फॅमिलीं कडेन जॉब ना. कितलेशेच लोक आपले तळमळ करून बारीक बारीक शेतांनी जावं आनी खंय हे करून आपले पोट चलयतात. आणि अशा लोकांक ह्या स्किमीची मदत जावची म्हणून ही केंद्राची स्कीम आसली. आणि आयज आमच्या मुख्यमंत्र्यांक आमी पळयता, गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळे कडेन भोंवतात आणि ज्यो स्किमी सरकाराच्यो आसा त्यो ल्हान भुरग्यांक समजयल्ल्या भशेन सांगतात. आमी सगळेच कडेन तांकां नोट केला की एकदम कोणाक कळना तांकां सामकेंच समजोवचें अशा पद्दतीन स्किमी बद्दल अवेअरनेस क्रिएट करता. पण डबल इंजिनाचें जें सरकार आसा, जे इंजिन ज्या स्पिडीन धांवूंक जाय, पंतप्रधान मोदीच्यो कितल्योश्योच स्किमी आसा, आमच्या मुख्यमंत्र्याच्यो कितल्योश्योच स्किमी आसा जितूंतल्यान लोकांक सामान्य जनते खातीर आसा. आणि ह्यो डबल इंजिनाचे सरकाराचें जें काम आसा तें केन्ना बरें जातलें की ग्रासरूट जे लोकल लिडर्स आसा ते ह्या मुद्द्यांचेर ठाम आसून ज्या पद्दतीन जे एफर्ट्स आमचे मुख्यमंत्री घालता तशेंच एफर्ट्स जर घातले जाल्यार सामान्य मनशाक न्याय मेळटलो आनी सामान्य मनशा खातीर तेजो उपयोग जातलो. जाल्यार आतां खुबश्यो गजाली आहा जितूंतल्यान क्वेश्चन मार्क येता झोल जाता म्हणून. आयज बिचोले मतदारसंघ आनी मया मतदारसंघ जर पळोवपाक गेलो जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम जावपाक लागल्या. हेजो जो बेनिफीट लोकांचो सामान्य जनते खातीर जे केंद्र सरकाराचे जावं राज्य सरकाराचे जें कितें आसा, जे कितें योजना आसा ती लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय आनी ती पावल्या उपरांत लोकांक तेजो लाभ मेळपाक जाय. पण खंय तरी लोकांचे जे हक्काचे कितें आहा ते कोण हिसकावून घेता अशें खंय तरी मनान दुबाव येवपाक लागल्या. आता हे डबल इंजिन सरकार जेन्ना आसा तेन्ना बरें काम जावपाचें सोडून आयज बिचोले आनी मयान हे दुसरे जे इंजिन आसा ते खंय तरी दुसऱ्या डायरेक्शनान वळण घेता, ऑपोजीट डायरेक्शनान वळण घेता. तेका लागून जी टिका डायरेक्टली जाता ती खंयच्या तरी आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर जावं पंतप्रधानाचेर डायरेक्ट टिका जाता. कारण ही इंजिनां रिवर्सान वयता. बेगिनातल्या बेगीन हांव म्हणटा की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ह्या मया आनी बिचोलेन आपल्याला इंजिनांचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण इंजिनांचो एरर जर आसा, जर प्रॉब्लेम आसा आनी ते जर बेगिना रेक्टिफाय जाले ना जाल्यार तेजो रिजल्ट बेगीनूच दिसतलो. कारण ZP इलेक्शन सुद्दां मुखार आसा. आणि त्याच टायमार ह्या इंजिनाची दुरुस्ती जर आता बेगीन जाली ना जाल्यार खंय तरी फुडें हे त्रासान वयपाचो जे यत्न आहा ते फुडें जातले. आता MGNREGA जो एक्ट आसा त्याच्या रिलेटेड आता उलयता. मया कुमारवाडा हांगासर एक इंटरनल कंपाऊंड वॉल जाली. आता ह्या स्किमी अंडर MGNREGA जी स्कीम आसा त्याच्या अंडर कशें कितें जावपाचें आसता म्हणजे एक जर ते कंपाऊंड वॉल जाता, कॉन्क्रीटची कंपाऊंड वॉल जाता, जवळपास 30-1 लाखाचो तेजेर खर्च जाता. जाल्यार तितून मेन करून ती स्कीम आसा ती चडांत चड लेबर जे आसा आमचे लोकल लेबर आसा, शेतां आसा, वॉटर कन्जर्वेशन आसा, फार्मिंग आसा, त्याच्या रिलेटेड ज्यो गजालीं खातीर आसता. पण जी गजाल जाली, जे कंपाऊंड वॉल जाले, इंटरनल कंपाऊंड वॉल, ते नांवूच सांगता ते कितें भितून आसतलें तें. खुबशे डाऊट आसा. जे कंपाऊंड वॉल जाला थंयसर खऱ्यांनीच फार्मिंग जाल्या काय कितें, आनी ते कंपाऊंड वॉल स्पेसिफिकली कित्याक लागून जाला थंय मेन्शन केल्लेलें कांय ना. पण एकीकडे अंडरटेकिंग जे सापडलेलें आसा म्हाका तितून म्हणटा फार्मिंगा खातीर. पण डाऊट खूब मोठो आसा. जर एम्प्लॉयमेंट लोकांक गावता जाल्यार खऱ्यांनीच बरी गजाल आसता. पण खंय तरी लोकांच्या तकलेर हात फिरोवपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार खंय तरी आमकां दुखावता. आमी बारीक सामान्य मनीस, आमी शेतकार फॅमिलींतल्यान शेतकार घराण्यांत जल्माक येयल्या आनी आमी बारीकसाण पळयल्या. आणि आयज जे कितें घडटा
जे कितें चल्लां तें तुमकां सांगता. जी कंपाऊंड वॉल जाल्यार तितून लेबर जवळपास 12 ते 13% लेबर कॉस्ट आसा भितून. उरलेले सगळे एक्सकेवेशन खंयचे चिरे आनी कितें हेजीच बिलां लागलेली आसा. आता म्हाका डाऊट आसा की ह्याच्या फाटल्यान कोणाचो तरी व्हडल्या बलाढ्य मनशाचो हात आसा आणि तितून खंय तरी कोणाचो स्वार्थ आसा. बाकीच्या लोकांक भितून कांयच फायदो ना अशें दिसून येता. भितून फार्मिंग दिसना, कांयच दिसना आणि पर्पज आसता खंयच्या खातीर कितें जे जो प्रोजेक्ट येयल्लो तो खंयच्या कामा खातीर येयल्लो आहा तो ते काम भितून जावंक जाय. तितून मेन्शन केल्लेलें आहा फार्मिंग म्हणून खंयसर तरी, जाल्यार ते जावपाक जाय. ते जावना भितून. जर शेतां खातीर म्हणटा, शेतांची जागा मळ्यान खूब आसा, खूब लोक त्रास काडटा. आयज एक लज, हे पयलें एक लज कोणाक ती तुमी पळयात लोकप्रतिनिधीक. कारण सांगता, मळ्यान आयज पळोवपाक गेले जाल्यार खंयची तरी संघटना दुसरी येता NGO सारकी आनी खंय तरी जलसंवर्धनाचे प्रोजेक्ट घेता. ते आपल्या हितूंतल्यान काम करता. ते थंयच्या लोकांक थंयसरल्यान रोजगार दिता. पण जे सरकार सगळे काम करता, सरकाराच्या वाटेंतल्यान वयल्यान सगळें आसा, पण तरी आसतना त्या जाग्याचेर जे जलसंवर्धनाचे जे काम आसा, जे उदकाची तळ्याचे हे करपा खातीर जे 100 दीस जॉब गॅरंटी अंडर लोकांक जर थंयसर ते कांय मेळोंक शकना आनी ह्या दुसऱ्या जाग्याचेर जर ते डायवर्ट जाता, खंय तरी क्वेश्चन मार्क येता हे वेवस्थापनाचेर. आणि हांव BDO ऑफिसर जो आसा, BDO बिचोलीम आसा, जावं RDA आसा, जावं खंयची डिपार्टमेंटां ह्या रिलेटेड हेका आसा, तेंच्यांनी ज्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्लेले आसा ते जाता तितल्या बेगीन हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी थंयसर कितें जालां कितें ना तें पळोवपाची गरज आसा. आणि जे काम थंय जालां थंयसर डाऊट जो येता, हालींच दुसरे खंयचे इनॉग्रेशन जालें ते म्हाका दिसता कोणाचे पर्सनल कितें भितून इंट्रस्ट आसलो ते थंयसरूच जाला कसो डाऊट येता की थंयसर खंय तरी स्वार्थ कोणाचो दिसलेलो आसा. सो भरपूर प्रश्न आसा. सो हांव मुख्यमंत्र्यांकडे मागता आनी ही डिपार्टमेंटां जी आसा, BDO आसा, RDA आसा, तेंच्या कडेन मागता की जाता तितल्या बेगीन एक जावन जे कितें हो फंड मिसयूज जर जाल्लो आसा जाल्यार तेजेर जाता तितल्या बेगीन एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी हो फंड आसा तसो सरकारी तिजोरीन धाडपाची गरज आसा. आयज बारीक मनीस जेन्ना उलयलो तेन्ना ह्या 2 वाठारांनी हांव एक सामान्य शेतकार, आमच्या शेतान हार्वेस्टर धाडूंक नासलो, हे पॅडी हार्वेस्टर धाडूंक नासलो. मागीर जेन्ना हांव फुडें सरलो भितून खुबश्यो गजाली कळ्ळ्यो. येता त्या टायमार सामान्य जनते कडेन कोण खेळपाचो प्रयत्न जर जालो, दोनूय वाठारांनी सांगता, मळ्यान आनी बिचोलेन, ओगी रावचो ना. आनी आयज एक सामान्य शेतकारा कडेन जो खेळ खेळटा तो उच्या कडेन खेळलेल्या भशेनूच आसा आनी ओगी रावचो ना. आनी सामान्य जनतेनूय हेजी नोंद घेवपाची, अशें कितें घडटा म्हाका सांगपाची गरज आसा बिचोलेन आनी मळ्यान. कारण ही गजाल मुख्यमंत्री तशेंच आमच्या देशाच्या पंतप्रधाना कडेन पावोवपाची गरज आसा. हे काम आमी करतले आनी हेज्या फुडें असल्यो गजाली खपोवन घेवच्यो ना. सामान्य जनतेक तुमची शाणपणां नाका. आमचो न्याय, आमचो हक्क आमकां जो सरकारान दिल्लो आहा, केंद्राच्या सरकारान दिल्लो, राज्याच्या सरकारान दिल्लो आहा, तो आमी घेतलेच. आनी हिसकोवन घेवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार खबरदार बरें जावचें ना, ओगी रावचें ना. देव बरें करूं.